occasion of International Women's Day, we are pleased to announce that we have started Telecom Welfare Women Organization in BSNL Goa under the presidency of respected Gayatri Mishra, wife of Shri Yogesh Mishra, General Manager, BSNL Goa. The main objective of this organization is to work for the betterment of society and telecom staff in particular. This is the platform through which our members can exhibit their talent. This organization is not only limited work for educational, cultural, social field, but will also promote the various BSNL products, services in society. नारी तुम पर संसार गर्विता, नारी तुम पर संसार गर्विता। सृष्टि की जननी, प्रेम रूप धारणी, सृष्टि की जननी, प्रेम रूप धारणी, शक्ति की सहारणी, अन्नपूर्णा अर्पिता। नारी तुम पर संसार गर्विता, नारी तुम पर संसार गर्विता। इस बार बार महिला दिवस का विषय बी बोल्ड फॉर चेंज रखा गया है। हमारे देश में महिलाओं के सामने बहुत सारी सामाजिक समस्याएं और रूढ़ियां हैं। महिलाओं के खिलाफ अपराध एवं असुरक्षा इनके विकास में सबसे बड़ी बाधा है। इन सामाजिक समस्याओं के बावजूद बहुत सारी महिलाएं आगे बढ़ी हैं एवं करिश्माई सफलता अर्जित की हैं। आमकां वुमन्स ग्रूप आसा हांगा, बीआयएन म्हणून, त्या बीएनआय म्हणून, त्या संस्थेन आमकां आपयल्लें। तितून सगळ्यो अपकमींग आनी अपरायजींग वुमन एंटरप्रेनर्स आसा, तांचें एक एसोसिएशन आसा आनी गेट टुगेदर करता। ते इंटरनॅशनल कंपनी आसा। तांणी आमकां प्रोमिनंट लेडीजांक आमी सकाळीं फेलिसिटेट केल्लें आसा। ताचे पैकी म्हाकाय तांणी थंय चीफ गेस्ट अशें हें केल्लें आनी म्हाकाय बी तांणी ऑनर केल्लें त्या एका फंक्शनाक। दुसरें, म्हजें 20 years in government service complete जाल्लें आसा ह्या वर्सा। त्या खातीर म्हाका ह्या सगळ्या 20 वर्साच्या कारकिर्दीन पळयल्यार हांवें णव डिपार्टमेंटान काम केल्लें आसा। तातूंत म्हजें अचिवमेंट म्हणटा तें की म्हाका प्रत्येक गेल्ले डिपार्टमेंटान म्हाका रॉकॉग्निजन्स मेळिल्लें आसा, रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा। आनी हांगा वास्को म्हाका खूब आनंद जाता की म्हाका गव्हर्नर्स स्वच्छ वास्को, स्वच्छ सिटी हें अवॉर्ड मेळिल्लें आसा म्हाका हाजे खातीर। आनी हांव सगळ्या बायलांक सांगपाक पळयता की बायलांनी फुडें सरूंक जाय आनी तांच्या हातून गूण आसात ते वाव दिवपा जाय। तांकां खंयच फाटीं रावंक जायना।